कडत घरान भितर सोदता, खुंच्यान ना खुंच्यान तुज्या 100 वाट्यान वयता, कितल्याच वाट्यांनी वयता, केन्ना तूं वयस सोदचें ना जिवितान. कित्याक तूं देवाक चोरला, देवाक चोदता तो शिरापांनी आसता, ताचें केन्नाच बरें जावंक पावना. म्हणा म्हाका आमकां शिराप नाका, आमकां बेसांव जाय. म्हणत म्हाका शिराप नाका, म्हाका शिराप नाका, म्हाका बेसांव जाय, म्हाका बेसांव जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हाका देव म्हणटा, ब्रिंग ऑल द टाइथ्स इन टू स्टोर हाऊस दॅट देर मे बी फूड इन माय हाऊस अँड ट्राय मी नाव इन दीस सेज द लॉर्ड ऑफ होस्ट इफ आय विल not open for you the windows of heaven and pour out for you such a blessing that there will not be room enough to receive it. Verse 10 words ani davi voche sangta sagla tumcha dava vato moja gharan adat sagla tumcha dava vato moja gharan adat moja gharan adat e pori moja gharan javan asche khatir ya pori moja gharan javan asong va mojo vaur chalu urong आनी म्हजी परिक्षा करून पळयात. आनी मागीर म्हणटा देव म्हजी तुमी परिक्षा कराय, हे भाशेन तुमी हाडून पळया, दिवन पळया आनी म्हजी हे भाशेन परिक्षा करा म्हणटा. सर्व शक्तिवंत सर्वेश्वर पयले सद्या देव आमची परिक्षा करता, पळोवंक की आमी दिता काय दिना. आनी आमी जर तर आमचे परिक्षेक पास जाली जाल्यार देव म्हणटा मागीर आतां तुमी म्हजी परिक्षा करा आनी पळया हांव कितल्या व्हडतो देवतो. आनी आपूण जरी तर सर्गीच्या दारां उक्ती करून तुमकां बरी ना जाल्यार तुमी आपली परिक्षा करून पळया. प्रेज गॉड. आमी देवाचो आत मोटवो कोत्ता, धाकटो कोत्ता, कित्याक आमी आमचो आत मोटवो आनी धाकटो केलो जाल्यार देवाचो आत आमी ल्हान कोत्ता, मोटवो कोत्ता. आमचो आत आमी मुखार काडलो जाल्यार देव आपलो आत मुखार काडटा आमकां दिवंक. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचो आत आमी फाटींग काडलो, आमी देवाचो हात हाटींग काडटा. पूण आमचो आत मुखार काडलो आमी दिवंक, देवाचो हात आमी मुखार काडटा आनी आमच्या देवाचें बेसामा येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. That there may be food in my house and try me, test me, try me now in this, says the Lord, if I will not open for you windows of heaven. Sorgak dara asa. Kide manta vats? हांव तुमचे आनी म्हजी परिक्षा करून पळयात. म्हजी परिक्षा करून पळया, पळयात. सर्व शक्तिवंत सर्वेश्वर, हांव तुमच्या खातीर सर्गीची दारां उघडून, हांव तुमच्या खातीर सर्गीची दारां उघडून, दारां उघडून तुमचेर इतली बेसांव वतयतलो, तुमचेर इतली बेसांवां वतयतलो की ही बेसांवां दवरपाक तुमचे लागीं, बेसांवां दवरपाक तुमचे कडेन सुवात आसची ना. कितें म्हणटा? तुमचे कडेन सुवात आसची ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आमी इतलेंच दिता, पण देव आमकां कितलें दिवंक सोदता? तुमच्या कडेन सुवात आसचे ना दवरपाक, जे आपूण दिवंक सोदता तुमकां, इतलें देव दिवंक सोदता. प्रेज गॉड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देव म्हणटा तुमच्या कडेन दवरूंक जागो आसचे ना तितलें आपूण तुमकां दितलो, पूण पयलें कितें करूंक जाय? आमी दिवंक जाय. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. आमी देवाच्या कामांक दिलें जाल्यार देव आमच्या कामांक दितलो. आमीन. आमी जरी तर देवाच्या घरा पासत, हें देवाचें घर, हें घरान देवाचें काम जाता, देवाचें काम चालू जावंक, चालू दवरूंक, देवाचें काम मुखार व्हरोंक, जरी तर आमी देवाच्या घरा पासत दिले जाल्यार देव आम तुमच्या घरा पासत दितलो. हालेलुया. पण देवाच्या घरान जरी तर उणें जालें, कितेंच देवाच्या घरान या उणें जालें जाल्यार तुमच्या घरानय उणें जातलें. देखून जी मनशां देवाच्या घराची काळजी घेता, ज्या मनशांक देवाच्या घराचें पडोन गेला, देवाक तुमच्या घराचें आनी तुमचें पडोन वयतलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया.
एका हापऱ्याच्या गावांनी ते शेतां रोयताले आणि त्याच्या शेतांनी कांयच पिकावड जायनासली. कांयच कितें रोयलें जाल्यार, शेत रोयलें जाल्यार, भाजी पालो रोयलो जाल्यार तें पिड्ड्यार जातालें, तें जायनासलें. पूण ते कितें करपाक लागले, आपल्या शेतांनी जातालें पळय तें भात तांदूळ गंव थोडे थोडे करून व्हरोन ते इगोज मातेक दिवंक लागले. हो रिट्रीटाक चलपाक देवाचें काम व्हरोन दिवंक लागले. देवान तांचेर इतलीं बेसांवां घातलीं, इतलीं बेसांवां घातलीं, इतलीं वर्सां तेंच्या शेतांनी पिकावड जायनासलीं, तांची शेतां बरोन फुलोंक लागलीं आनी एकदम ताका पिकावड जावंक लागली. आनी हे मनीस जे शेतांनी काम कोत्ताले हापऱ्यांच्या गांवांनी, ताका कांयच पिकावड जायनासले, त्रासान आसले बाबडे, हे मनीस चेंज जाले, इतले ग्रेस जाले, हे सुटां घालून रिट्रीटाक वसोंक लागले. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. जे मजदूर काम कोत्ताले शेतांनी, तेंचे शेतांनी ते पिकावड लागून जायनासली, लेबरांचे मजदुरी काम कोत्ताले ते, पण देवान तेका इतले आशिर्वाद केले, कित्याक ते व्हरोन दिवंक लागले देवाच्या कामांक. देवान तेंच्या आतांच्या कामाचेर बेसांव घातलीं, शेतांचेर भाटांचेर बेसांवां घातलीं, जायती पिकावड जावंक लागली आनी जायती पिकावड जाल्या उपरांत ते ग्रेस जाले आनी हे भाशेन ते सुटां घालून इगोजेन वचपाक लागले आनी देवाक आर्गां दिवंक लागले. इतले ग्रेस देवान तेका केले, तेच भाशेन देव तुमचेरूय घालतलो. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. देखून कितली बेसांव हांकां दिश्टी पडटा आमकां, देव म्हणटा हालेलुया, हालेलुया. कोणेन कोणाक काम आसा आनी तूं टेलरा कडेन वचपाचीं आसा, टेलरा बोगले तूं वचपाचीं आसा, कोणतें देव तुका ह्या वेळार आपलो हात दोत्ता, तुजेर तुका आशिर्वादीक कोत्ता. तुका टेलरा कडेन काम आसा, टेलरा कडेन तूं वचपाचीं आसा, कोणते मुखार यो बेगीन. टेलरा कडेन तुका कितें कितें तरी काम आसा आनी तूं टेलरा कडेन वचपाचें आसा, देव ह्या वक्तार तुका आशिर्वाद. तूं टेलरा कितें वचपाचें आहा आनी टेलरान तुका फोन केलो, कित्याक येवन प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सर्गीचो बाप तुका आशिर्वादी कोत्ता, हालेलुया, हालेलुया. देवाचो हात तुजेर आसा, देव तुका केन्नाच सांडचो ना. देवान तुजो बाबाळटा पडिल्लो आसा, हालेलुया, हालेलुया. जायतो बाबाळट असो देवान पडिल्लो आसा, हालेलुया, हालेलुया. जायतो तुजो बाबाळट देव पडोन ना, कुशाल बरी जाला, हालेलुया. आनी तुज्या बावडटाक लागून तुजो घराबो देव वयर काडटलो आनी कसल्या त्रासाक सांपडोंक दिवचो ना, हालेलुया, हालेलुया. देव तुका आशिर्वादी कोत्ता, तुजो घराबो आशिर्वादी कोत्ता, तुज्या घरान कांयच उणें जावचें ना, हालेलुया. रिसीव द ब्लेसिंग राइट नाउ, पावर ऑफ द होली गोस्ट, पावर ऑफ द होली गोस्ट, पावर ऑफ द होली गोस्ट, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. रिसीव इन जीसस नेम एंड द पीपल ऑफ गॉड से हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ओके, वेट वेट. कोण एक जेवण रांदताले आनी तुजें तें जेवण रांदून पिड्ड्यार जालें, वयण हें जालें, सुबेज रांदलें, मोव जालें म्हणटा न्हू, कोण तें देव तुज्या घरान जायते नवे नवे वस्तू हाडटा, खावपाच्यो पिवपाच्यो कांयच तुका उणें हाडचें ना. तुका देव आशिर्वादी कोत्ता, जायतो तुजो घराबो आशिर्वादी कोत्सो आसा, सगळ्या बेसमांनी आशिर्वादी कोत्सो आसा. तुका कांयच उणें हाडचें ना घरान, देव तुजो गवंडी जातलो, सोडवंडा जातलो. तूं ह्या दिसांनी केन्ना तरी जेवण रांदलें, कितें तरी रांदलें, तें सगळें मोव जावन गेलें, पिड्ड्यार जालें सारकें. कोण तें जेवण तुवें रांदलेलें, पूण तें सगळें जेवण पिड्ड्यार जालें, मोव जालें. हांवें मॅडमीगे पुलाव केल्लो न्हू, मोव जालो मातसो म्हजे कडेन. तुवें मॅडमीचेर पुलाव केल्लो आनी तो मोव जालो? आजूच ते आजूच ती म्हाका उलोवंक लागली. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तुज्या हातांनी आनी केन्नाच वस्तू मोव जावचें ना, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तुजें जेवण रांदतलें, एक एक तुजें जेवण आशिर्वादीक जातलें, टेस्टी जातलें, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी तुजें मॅडम तुका प्रोमोशन दितली. टच एंड ब्लेस इन जीसस माइटी नेम, हालेलुया. ह्या दिसांनी कोणाचो तुज्या कुडान तुज्या रुमान एक बल्ब गेल्लो आसा, ट्युबलायट ओदी लायट गेल्ले, बल्ब गेल्लो आसा, पट्ट करून अकस्मात असलो थिंगा गेल्लो आसा. कोणाचे ते? आय सी सम डार्क शॅडो इन दॅट रूम. त्या रुमान तुज्या एक बल्ब गेल्लो आसा. कम अप, कम अप क्विकली.
आय सी डार्क शेडो एंटर दॅट हाऊस. त्या घरान त्या रुमान जिंगा बल्ब गेल्लो आसा वो ट्यूब कितें आसली ती गेल्ली आसा, थिंगा कोण तरी वायट काडोसो भितर सरलो देंवचार सावडीशी दिश्टी पडटा आनी तो सट्ट करून तो बल्ब गेल्लो आसा. सांग झिरो कॅन्डल बल्ब गेलो आसा. हा झिरो कॅन्डल बल्ब गेलो आसा. वेन इज दॅट? नो, थ्री फोर डेज बॅक. थ्री फोर डेज बॅक इन द रूम? इन द रूम, येस. त्या रुमान त्याचो बल्ब झिरो बल्ब गेल्लो आसा. तीन चार दीस जाले थंय कोण तरी काळो मनीस देंवचारसो सावडीशी भितर सरोन तशें जाल्लें आसा. तें घर ह्या वेळार नितळ जाता जेजूच्या नांवान. हांव हुकूम दिता सगळे वायट सावडी मेल्ल्या मनशाचे अजमे सगळे वायट भुतां पयसावणी जीजस मायन. क्लियर दॅट हावज, क्लियर दॅट हावज, क्लियर दॅट हावज इन द नेम जीजस ऑफ नाझरेथ. I command in the name of the Lord. Touch. गोंठ्याक घालपाचें कितें तुजे चेन कितें तरी तुटलेलें तुटलेलें आसा कोण ती कितें तरी गोंठ्याक घालपाचें मणी वो चेन कितें घाललेलें तुटलां तुजें कोण ते मुखार यो. ब्रदर म्हाजी भांगराची चेन आसा पळय तिका मातसो एक क्रॅक येयल्लो आसा सो ती हांव घालिना काडून दवरल्या. क्रॅक येयला? Mighty Father, I pray. The automatic thing are repair sound di deva. The ready sound di papa. The repair sound di papa. Kidan damage zalle asa, tuntlila asa. Potton the repair sound di. Ya veda, papa tuji miracle tika dhishti padon di. Gara gale upran di sargi astali man maaktam papa. Dadan tuji anch pudi ya veda. Repair kutala vadan. Touch. The mighty name Jesus. माझी पर्ल नेकलेस तुटलेली असा सेम झालं. पर्ल नेकलेस तुटलेली असा. माइंटी लॉर्ड टच, ब्लेस इट राइट नाउ इन द नेम ऑफ जीसस ऑफ नाझरेथ. ब्लेस इट राइट नाउ इन द नेम. प्रॉपर्टी इन गार्डनान प्रॉपर्टी इन सरोप येयलो, सरोप येयलो आणि तो जाग्याचो खंयचो तरी कोण ते मुखार भिग्यान. आमच्या गार्डनाक सोरोप येयलो आनी तो उबो रावन पळयतालो. माजर धांवून येयलो आनी दवरलो आनी ताका मारलो थिंगा. तो चोयतालो फेस करून? चोयतालो. वयर रावन अशें करून चोयतालो. वोच येयलो पळयन आनी वसून पळयता अशें करून पळयतालो. माजर ताका दवरले आनी मारले थिंगा. माय लॉर्ड आय प्रे फादर एवरी अनक्लीन स्पिरिट बॅड स्पिरिट बी अरेस्टेड बाउंड इन जीसस माइटी नेम. And I command in Jesus' mighty name, Lord, that place to be blessed in Jesus' name. Receive blessing for that place. Jesus, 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 Jes